नमस्कार. पयले सुवातेर म्हाका परबीं भेटोवपाक जाय सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA विरेश बोरकार आनी ताचो सांगाती तुषार गावस, जे आयज 6 दीस जाले उपासाचेर बसला. कारण हें की 39A हो जमनी खातीर कायदो लायला, सरकारान जो लायला TCP डिपार्टमेंटान, त्या खातीर आमची ज्यो जमनी आसा ज्यो कन्वर्ट करूंक जायना त्यो कन्वर्ट करून एग्रीकल्चरल लँड जी आसा ती कन्वर्ट करून कमर्शियल करपाचो लोकांचो बेत आसा. प्रोजेक्ट तांचे पासय केल्ले आसा आनी ते तांणी रिपील करची 39A ह्या खातीर विरेश आनी तुषार उपासाक बसले आसा. म्हज्या कोतान अख्ख्या गोंयच्या इतिहासान म्हणजे जो हांव जाणा वा हांवें दोळ्यांनी पळयला तातूंत सगळ्यान व्हडलें आंदोलन वा सुप्रीम आंदोलन हें. ताजें कारण म्हणजे इतलीं वर्सां जी एजिटेशनां जालीं. एक एजिटेशन म्हज्या काळाक जें जालां तें 1989 1989 36 वर्सां पयलीं तेन्ना नार्वेकाराच्या विरोधान ताणें विनयभंग केलो म्हणून, मॉलेस्टेशन केलें म्हणून एक आंदोलन जाल्लें. तें आंदोलन ताज्या नंतर याद जाता ती म्हाका गोवा बचाव आंदोलन वा बाकीचीं अशीं बारीक बारीक आंदोलनां, कामगारांची आंदोलनां, जंय कॉम्रेड क्रिस्टोफर फॉन्सेका 21 दीस सुद्दां उपासाचेर बसला. हीं आंदोलनां जालीं, पूण ह्या आंदोलना परस ती आंदोलनां कशीं आसलीं, चडशे भाग घेवपी प्रोफेशनल जे पोटतिडकेन आयिल्ल्यान तांकां कळटालें की हें कितें चल्लां गोंयांत तें बरोबर न्ही. त्याच बरोबर विद्यार्थी येताले, तरणाटे खूब येताले, विद्यार्थ्यांच्यो संघटना आसताल्यो, कामगार येताले आनी व्हडा संख्येन ते बोवाळ करताले आनी सारकें म्हणजे आमी जिखतलेच ही भावना आसताली. आतांचो जो संघर्श आसा तातूंत त्यो भावना आसाच, पण ताज्या परस जी एनर्जी आसा ती रॉ एनर्जी आसा. म्हणजे कश्टकरी आनी काम करपी, कश्ट करपी दादले आनी बायलो आसा. बायलो हांगा व्हडा संख्येन आसा, जाणट्यो बायलो आसा आनी ती जी उलयता न्ही ती पळयत जाल्यार तुका आंगार कांटो येता. जेन्ना आमी विश्वजीत राणीच्या घरा कडेन वचपाक भायर सरलीं तेन्ना हांवें अशेंच म्हटलें लाठीचार्ज जातलो म्हणून. एक बायल जाणटेली लाठीचार्ज जातले तूं भिता, तूं भिता जाल्यार फाटल्यान वच, आमी पळयता, आमी कितेंय करपाक रेडी आसा, आमकां आमचो जागो जाय. आमच्या विरेशाक तांणी मारला आनी आमच्यो देवाच्यो जमनी, आमच्या शेताच्यो जमनी, आमच्या पोटाच्यो जमनी ताणें घेतल्या, आमी तांकां ओगी उबी रावचें ना. ही जी भावना आसा न्ही ती सामकी भितरल्यान आयल्या. ती म्हणजे जशें आमी लॉजिकली हें बरोबर न्ही तें बरोबर न्ही अशें करून जेन्ना रस्त्यार देंवताले, ताज्या परस ही जी आसा ही पॅशनेट आसा आनी ही सरकाराक बरीच म्हारग पडटली. म्हणजे सरकार खूब वेगवेगळ्या तरेन धमक्यो दिता, पण हें एजिटेशन खूबच प्रखर आसा, खर आसा. म्हाका कांय गजाली 1989च्यो सांगपाक जाय जेन्ना हांव उपासाक बसलें. नार्वेकार दयानंद नार्वेकार तेन्ना सभापती आसलो आनी ताजेर एलिगेशन आसलें की ताणें एका चलयेक ताचो विनयभंग करपाचो प्रयत्न केलो आनी त्या खातीर सगळ्याक बोवाळ जालो. ऑपोजिशने आनी तेन्नाय आतां भशेनच, आतां कशें 2027 इलेक्शन आसा तशें तेन्नाय इलेक्शन येवपाचें आसलें आनी सगळे ऑपोजिशन पार्टी हो प्रश्न घेवन मुखार सरताले. पूण डिफरन्स कितें आसलो, ऑपोजिशन ज्यो पार्टी आसल्यो तांकां हें इलेक्शन पर्यंत स्ट्रेच आउट करपाक जाय आसलें आनी अशें दिसतालें की फूल सोसायटीन, तुमी इमॅजिन करा, इन 1989 फूल सोसायटीन सामके एक भंय तयार जाल्लो, ताका दहशत म्हणटा न्ही तसो.
प्रत्येक आवय म्हणटाली आपल्या भुरग्याक तुका नोकरी नाका, तू घरा राव. म्हाका स्वता म्हज्या आवयन सांगलें की नाका तू खंय वचनाका, आमी पोसता तुका घरा कडेन. म्हणजे म्हाका अशें दिसलें की इट इज नॉट अ व्हेरी सिंपल थिंग. कारण कितें की फाल्यां आमी जी मुखार बायलो जी मुखार सरपाक सोदता तांकां आमकां फाटीं सोडटले. कारण कोण तरी एक मनीस वा कोण तरी एक दोन मनशांची नदर वायट आसा. आनी खूब तिडक आयली म्हाका. आनी तेन्ना म्हजो इश्ट अश्विन तोंबट, तेन्ना तो गोमंतक टायम्साचो एडिटर आसलो. ताजे कडेन उलयलें आनी ताका विचारलें हांवें की कितें रे आमी हांव उपोशणाक बसूं? तो म्हणपाक लागलो वाय नॉट. आनी हांव मडगांव रावतालें. म्हणटकच आमी गेलीं आनी राधाराव ग्रेशियस आनी अनाक्लेत वेगस दोगूय आदोगाद दोगांय कडेन उलयलीं. ते सामके उमेदीन फुल्ले. ते म्हणपाक लागले हय, पण कशें करप? हांवें म्हटलें पयलीं 10 दिसाचें जें तांणी सुचयलें म्हाका, हांव तेन्ना 25-26 वर्साचें आसतलें, सो म्हाकाय तसो अनुभव नासलो. ताणें सांगलें की एक काम करया आमी, 10 दिसांचे तांकां हें दिवया, मुदत दिवया सरकाराक, की ताका एक तर काडा नाल्यार ताका ऑन हीज ओन लेट हिम गेट डावन, ना जाल्यार हांव उपोशणाक वतलें म्हणून. तशें आमी प्रेस नोट काडलो आनी सांगलें प्रेस नोट म्हाका दिसता 20th ऑगस्ट काडलो आनी 30th ऑगस्ट पर्यंत तांकां आमी फायनल वॉर्निंग दिली, कितें तें आमकां सांगा. आनी हे 10 दीस आमकां बरो टायम मेळ्ळो खुबश्यो गजाली प्लॅन करपाक. म्हणजे एक लेवलाचेर आमचे स्टुडंट युनियनाचे जे कार्यकर्ते आसले, बाकीचे जे लोक आसले, आमी ते सगळे मिटिंगो घेवपाक लागले, लोकांक सांगपाक लागले. गांवांनी मिटिंग्यो जाल्यो. लास्ट मिटींग म्हाका दिसता आमी 7 सप्टेंबराक घेतली आनी लोकांक आमी जागयताले की अशें जालां तशें, म्हणजे सारकें हें करताले. दुसरी गजाल केली की हांवें डॉक्टराक विचारलें की हांवें कितें करप, म्हणजे जेन्ना हांव उपास करता तेन्ना. सो ताणें सांगलें की पयले दिसा तूं लिक्वीड घे. म्हणजे डिसायड जाल्लें की 11 सप्टेंबराक हांव बसतलें. सो 11 सप्टेंबराक बसच्या पयलीं 10 तारखेक हांव उपाशी रावलें. आनी मागीर ताणें सांगलें की फक्त उदक घेवपाचें, उदकान इलेक्ट्रॉल घालपाचें, कांयच खावप ना, कांय ना. दुसरें आंग हें सुकूंक जायना, म्हणजे घाम बी येवपाक जाय सारको. सो म्हजे बरोबर जे कोण वांगडा आसलीं ती सगळीं म्हाका ओल्या कपड्यान पुसतालीं, म्हजो आंग पुसतालीं. न्हांवपाक आमी वतालीं रेग्युलर. सो हें जेन्ना आमी प्रेसान दिलें तेन्ना उत्स्फूर्तपणान 2 मनशां आयलीं. एक सिनियर स्वातंत्र्य सैनीक पडियार, विनायक पडियार, आनी एक 17 वर्साची चली वासंती पांचाळ. सो अशें करून आमी तिगांय उपासाचेर बसलीं आनी प्लॅन करतना, म्हणून ते 10 दीस आमकां बरे पडले. प्लॅन करतना आमी प्लॅन केल्लो की एक दिसा कितें जातलें, एक दिसा कामगारांचो मोर्चा, एक दिसा स्वातंत्र्य सैनीक बसले, सकाळीं उपोशण केलें म्हज्या वांगडा, मागीर विद्यार्थ्यांचो मोर्चा, अशें कंटिन्युअस हें जालें. मदीं आतां कशी फूट घालपाक कितें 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 चालू आसा, धमक्यो चालू आसा, तश्यो थंय चालू आसल्यो. पण कितें जातालें की ती कमिटी जी आसली ती इतली म्हणजे अलर्ट आसली आनी सगळे न्यूजपेपर, त्या सगळे न्यूजपेपर सामके आमचे बरोबर आसले. ते वायट बातमी कांयच दिना, सगळें जें कितें जाता तें सारकें दिताले, चुकीची बातमी दिनासले. म्हाका दिसता 40 दीस इवन आमचे हें जेन्ना उपोशण आमी फाटल्यान घेतलें, जेन्ना नार्वेकारान रेजिग्नेशन धाडलें, तें आमी पळयलें, तें गॅझेटान येयलें. ताजे नंतर आमी उपोशण सोडलें. हें सगळें जाता म्हणसर सगळें जें प्लॅनिंग आशिल्लें तें चालू आसतना ताज्या नंतर 40 दीस सगळ्या न्यूजपेपरांनी बातम्यो हाडल्यो. सो तरी इतलें सगळें जावनय म्हाका दिसता आयचें जें उपोशण आनी आंदोलन आसा तें सुप्रीम आसा. कारण भूंयपूत भायर सरल्या, भूंय धुवो भायर सरल्या
आणि हें सक्सेसफूल जातलेंच. व्हडा प्रमाणान जे कोण घरा बसून आसा, फाटल्यान उलयता, वाकडे तिकडे उलयता, तांणी सगळ्यांनी येवचें. आमी सगळ्यांनी हातभार लावया ह्या आंदोलनाक सक्सेसफूल करपाक. देव बरें करूं.